चलेगी नहीं चलेगी, दादागिरी नहीं चलेगी, बाल लड़ेंगे हम लड़ेंगे, बंद करा बंद करा, दादागिरी बंद करा, बंद करा बंद करा, दादागिरी बंद करा, लेबर कमिश्नर, लेबर कमिश्नर, कोई तो सरकार, कोई तो सरकार। वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेट शोषण आनी दादागिरीचे हब जाला, आयटकान आरोप केला। लुपिन फार्मा लिमिटेड, मार्क्सन्स फार्मा लिमिटेड आणि इंडोको रेमेडीज लिमिटेड ह्या तीनय आस्थापनाच्या कामगारांनी तांचे आड चलयल्ल्या शोषणा आड पणजे आझाद मैदानार निषेध आंदोलन केले। वेर्णा औद्योगिक वसणुकेत चालू आशिल्ल्या भोवतेक कंपन्यांकडल्यान फायदेशीर कामगार कायद्यातले वैधानिक तरतुदीचे नेम उक्तेपणान मोडल्यात असो आरोप आयटकान केला। लुपिन फार्माच्या थारावीक कामगारांक जम्मू काश्मीरात ट्रान्स्फर केल्यात। इंडोको रेमेडीजच्या कामगारांक हिमाचल प्रदेशात धाडल्यात। कामाच्या वेळांचे बंधन पाळिनात। 9 कामगारांक सस्पेंड केल्यात। चढ वेळ काम करून घेतात अशो जायत्यो कागाळी आयटकान आस्थापनाच्या विरोधात केल्यात। गावच्या युनियनाचे मेंबर आहा तांकां जम्मू काश्मीर, बड्डे, महाराष्ट्र, कर्नाटका सगळ्या दुसऱ्या जाग्याचे ट्रान्सफर केल्यात, कोणा डिसमिस केल्या, कोणा सस्पेंड केल्या। युनियन केल्या बरोबर जवळ जवळ 4-5 कंपन्यांनी मिळून 67 and more workers, 67 and more workers are either dismissed, refuse employment, retrenched, and many of them are transferred. त्या वेळाचेर पर्टिक्युलरली चलयांची लग्न जेन्ना करतात आणि हे मॅनेजमेंट फार्मास्युटिकल कंपनी इवन अशा भशेन एक्सप्लॉयट करता, दिस इज शॉकिंग. इट इज शेम फॉर गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा. थ्रू द प्रेस मीडिया आय एम अपीलिंग द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा Dr. Pramod Sawant to please take the cognizance of this anti-social activities of the management of pharma companies in Verna Industrial Estate. या फार्मास्युटिकल इंडस्ट्रीनी चडान चड एक्सप्लॉयटेशन चल्ला, कित्याक थंय लायफ सेविंग ड्रग्स मॅन्युफॅक्चर करतात. कांय कंपन्यो जो ड्रग मॅन्युफॅक्चर करता ताजे डिविएशन करपाक लायता, विच इज इल्लीगल. डिविएशन म्हटल्यार कितें, रॉ मटेरियल सारकें ना जाल्यार तूं कर, टेम्परेचर सारकें ना तरी आसतना तूं कर, गावन घालूंक ना तरी आसतना तूं कर. सो दीस आर द डिविएशन विच इज थ्रेटनिंग फॉर एनी लायफ सेविंग मॅन्युफॅक्चरिंग कंपनी. Complaints with the Labour Commissioner. They are not respecting the Labour Commissioner. Labour Commissioner has told them maintain normalcy. Matter is admitted in conciliation. Once the matter is admitted in conciliation, the employer has to stop all illegalities, but they are not doing it. We have filed a complaint with the Labour Commissioner pointing out all these illegalities, but they are sleeping on that. Labour Department is silent. The Goa government is silent. The Labour Minister is silent. The Labour Commissioner is silent. What is the reasons for your silence? We want to know. We want justice to these workers. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली.